देशांत सेवा सप्ताह चालू आसा. ह्या निमतान कुंकळी भाजप गटानय सेवा सप्ताह पाळ्ळो. बरे रितीन काम करपाक आपल्याक सहकार्य करता म्हण ह्या वेळार आमदार क्लाफान्सियोन कार्यकर्त्याचे उपकार आटयल्यात. आरडी एक्सको ब्युरो रिपोर्ट. आयज सबंद देशांत जे 14 ते 20 सप्टेंबर आमगेलो honourable prime minister Narendra Modi तेगेलो जल्माचो दीस 4 सप्टेंबर 17 तारखेर जालो आनी तो आमच्या ब्लॉकान सेलिब्रेट केलो. आनी आयज तो दीस आमी स्पेशल 19 आयज आमी इंडिया ओल्ड एज हावसान आमी दवरला एक सेवा सप्ताह म्हणून. सप्ताह ते साजरे करतात. 14 तारखेच्यान सुरू जाल्लें आनी 20 तारखेक चलतलें. आज ह्या हाजे पयलीं आमी खूब फावटी हे आमच्या जाणटेल्यांची आमी याद केल्या आनी खूब फावटी आमकां अशी आमी आमकां फळां बिळां दिल्या. आज तातूंत भितर हें करपाक एक आनंद मेळटा तो आनी बाकी कांय कांय करपाक आनंद मेळना. हें तांकां दितना तांच्या तोंडार हांसो येता तो पळोवपाक खूब हें दिसता आनी एक तरेचें वेगळें हें येता. आज हाजे फाटल्यान आमगे 3 जालें, हाजे फाटल्यान आमच्या फाटल्यान फाल्यां एक पिंपळ झाड रोवपाचें हें आसा. 20 तारखेक पार्किंगाचेर, कुंकळे पार्किंगाचेर पिंपळचें झाड म्हणजे अशें तें 8 किलोमिटर जवळ जवळ ऑक्सिजन सप्लाय करता. म्हणजे लोकांक बरें हें करपाक दिसता. आज सगळ्या पिंपळा झाडां आसता थोडे थोडे गांवांनी स्ट्रेट खूब आसतात रस्त्यार तेकून बिकून, पूण आमगेले कुंकळे बाजारांत तशी पिंपळा झाड ना, वडा झाड आसा. त्या खातीर आमी फाल्यां सांजचे 4:30 ते एक वडा झाड रोयतले.